ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला. काळोखांतावन उजवाडा, मरणांतान जिवंतपणा. जिवांची सुतय म्हज्या मोगाच्या बाबांनो, भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यांनो, आज आमी पास्का फेस्ताचे जागरणाचे आचरण आमी करन आसा. हे जागरण सर जागरणाक आवय जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार हे राती सगळो सर्गस या संवसारी या भूमीक येवनचार आसा आनी हो संभ्रम आमी करन आसा. मनशा कोळू एक कुशीन तावन निर्गमन करन आनी एक कुशीन जिवंतपण जोडचें आशा थंयसर ताका आसा. पास्कांची वात ती जळटा आनी काळोख पयस करन सोमेस्ता थंय एक बरवशेचें किरण वाडेशें करता. काळोख आसा खरें, जिवितांत अंधकार आसा खरें, पूण खंडीत जावन आमी पात येता जेजू जिवंत जाला. कित्याक मातेवाच्या वचनांत आमी आयकलें, ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. आनी आमी ते पात येवन खरेपणी आमी जियेतल्या म्हणलें पातयेणी आमच्या जिवितांत दवरूंक आसा. सडवणेच्या इतिहासांत देव सर मनशाकुळाक विधेय जालो, काल जालो आनी जे कितें ताणें बसयल्लें ह्या संवसारांत ह्या ताच्या रचनेंत ताणें पाळलें. आयच्या उत्पत्ती पुस्तकांत 3 वळांत आमी देवाचें योजन आमी आयकता. सुरवातेरेस थंयसर ताणें उजवाड रचलो. पुनर्जिवंतपण देवान थंयसर ताणें रचलें. जेजू क्रिस्तस नवो आदाव आनी जे कितें आमी पातकान संपन्न जे कितें होगडोन घेतलां आमी सोम्या वरवीं फाटी घेवंक पावल्या. आज आमचे जिवीत जे कितें पातकाच्या त्या मुळांत आमी संपडून आसा आनी होगडोन घेतलें तें आमी परतून आमच्या हातांत आमी घेतलां. निर्गमन पुस्तकांत 14 वळेंत आमी आयकलें, इस्रायल परजा थांबड्या दर्यो थंयसर उतोवन बेता. आज पवित्र स्नाना वरवीं आमी मनशाकुळो सगळे पातकांत तावन उतरन नव्या जिविताची आमी परतता. आमच्या जिवितांत स्वतंत्र समानता आमी घेवन एक करो देवाची रचना जावन जियोंक आमी सकल्या. पातकांक आमी पाठ करन कुरपेतें आमी परतल्या. तशेंच सर प्रवादीचें पुस्तक इजाया आनी एजेकियेलाची उतरां काळजाची परतवणी आनी जिवी दिवच्या उदकाची व्हरता म्हणलें आमकां खात्री करचें आमी पळयता. हे बसवणी क्रिस्ताच्या पास्का गोठांत संपूर्ण जावचें आमकां आयकूंक मेळटा. तशेंच रोमाकारांक बरयल्ल्या त्या पुस्तकांत 6 वळेंत सांत पावल शिकयता, पवित्र स्नान आमकां क्रिस्ताच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत एक करता. आज आमी हांगासर प्रेक्षक न्हय, बगार आमी क्रिस्ता संगी वांटेली जाल्या. हे जिवीत क्रिस्ताचे मात्र न्हय, पवित्र स्नान घेतल्या आम्हा सर्वांचें. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आज आमी उतरवणी करूंक आसा. काळोखांतावन उजवाडाची आमी परतूंक आसा. देवान हो संवसार रचना
सोबीत करून रचल्या उपरांत ताणें विशयो घेतलो. सांज जालो, रात आयली आनी दुसरें दीस आयलो. आज आमच्या जिवितांत संकश्ट आसात, आकांत आसा, अंधकार आसा, वायट आमच्या जिवितांत घडला. तरी आमकां तेंच सर्वस्व न्हय, तेंच आमचें जिवीत न्हय. कित्याक देवान थंयसर आसता आसतना जे कितें ताणें निर्माण केलां तें आमच्या जिवितांत जायशें ताणें थंयसर आमकां प्रगटणी केल्लें आनी आमकां जियोंक ताणें आदार दिला. सबार पोटी आमचे जिवीत बदलावणेक 12 मिनटां, 12 घंटे, 12 म्हयन्यो, 12 वर्सां अशें वेळ लागूंक पुरो. पूण जे कितें निर्माणें आसा तें देवाचें जावन आसा आनी ह्या द्वारे आमचें जिवीत खंडीत जावन अंधकारांतल्यान उजवाडा सशी परतता म्हणलें सत ताणें आज आमकां उगडापें केलां. मोगाच्या भावन भयणीनो, देवशास्त्रांत आमी पळयल्यार आयचें जागरण सोडणें 2000 वर्सां आदीं जाल्लें घडीत न्हय, पूण आज म्हज्या जिवितांत, आमच्या जिवितांत, आमच्या परिसरांत जावचें हे घडीत जावन आसा. देवान ह्या संवसारांत सोबीत रचना करून आमकां सोमेस्तांक रचला आसता आनी त्या रचनांत आमी हर एकली वांटेली जाल्या. खंडीत जावन जिवितांत अंधकार काळोख आसा, पूण तशेंच आनी कुशीन बरेपण आसा, उजवाड आसा आनी तशेंच जिवितांत उजो आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाच्या भावन भयणीनो, आज जे कितें आमच्या जिवितांत आमी नव्या सोल्ल्यांत आयकलें, जेजू खरेपणी नव्या सोल्ल्यांत तें नीस करता. आमच्या खातीर ह्या संवसार येवन जे कितें आमी उतरवणी करूंक आसा, अंधकारांतल्यान उजवाडा सशी तो आमकां आपोवन व्हरूंक आयला. आनी ह्या द्वारे आमी काळोखांत समोरान अशें उजवाडांत येवन आमी जिवंतपण जावंक ताणें आमकां आपोवणें दिला. प्रस्तुत काळार काळोख आनी पास्कांचो बरवसो ह्या संवसाराचो काळोख आमच्या सर्वांच्या जिवितांत विविध रितीचे अनुभव दिता. आमची कुटुंबां संपतात, तरणाटे तांच्या फुडारा खातीर विविध रितींनी कश्टोन आसात. समुदायांत एकतर ना, समुदायांत संगतपण ना, एकामेका आमी पातयना. देवान कितें सर संगत्यो रचल्यात ते आमच्या स्वार्थाक लागून आमी नाश करनासा. तशेंच जिवितांत बरें जिवीत आसल्यार थंयसर मारेकार पिडा, थंयसर जायते कश्ट, थंयसर जायते समस्या आज आमच्या जिवितांत आमकां दसून आसा. तरी जेजू पुनर्जिवंतपणाचें फेस्त आमकां प्रकट करता. कित्याक आमचें जिवीत आखेर न्हय, अंत न्हय. कशें जेजूच्या शिसांनी चिंतलें की जेजूचें थंयसर मरणस आखेर आनी फोंडांत दवरलो फातरस थंयसर आखेर म्हूण थंयसर ताणें चिंतलें. पूण देवाचें येवजण वेगळेंच आसलें आनी थंयसर तिसऱ्या दिसा आपल्या मोगाळ पुताक तो जिवांत उठयता. जें कितें फातरान दांपून आसलें तें समाधी देवान थंयसर उक्तें करचें आमी पळयता. आनी ह्या द्वारे आमच्या जिवितांत मरण ह्या संवसारांत आखेर न्हय, बगार जिवंतपणी आसा म्हणलें सत देवान उगडापें करचें आमी पळयता. मोगाच्या भावन भयणीनो, जेजूचें पुनर्जिवंतपण केवल आदले घडीत न्हय, बगार आधुनीक काळांत आमचे मदें घडचें घडीत. सांत जुआंव पावलो दुसरो म्हणटा, आमी पास्कांचे मनीस आनी हल्लेलुया आमचें कंतर. अशें म्हणटना आमचें गुर्त बरवशेंतय आसा, बेकारपणांत न्हय. एक घडीभर आमचे आदल्या
कोरोनांत वा त्या सांक्रमिक रोगां त्या पिडेंत आमी कसलेले आमी पळयता जे कितें ती मारेकार पिडा ह्या संवसारा येत आसतना आमी घरा आसल्या बेबिरांत आमकांय आसले आमी कश्ट नासल्या तरी आज सांगाता मेळोवन कुटुंबांत मागणे केल्ले शे समाऱ्यामध्ये आमी कुमोव केल्ली आणि थंयसर एकामेका भाव बांदवपणान कोण मनीस म्हूण पळय नासतना थंयसर आमी आदार दिल्ले आज उजवाडाचे फेस्त सोम्याचे फेस्त केवल हांगासर येवन आमी आचरण करचे न्ही बगार वेगळेच रितीन आमच्या घरांनी आमी संभ्रम केला सोम्याचो तो बोवार्थ आमी आमच्या पेल्या थंय वांटून घेतला आज आमचे जिवीत ताणें दिल्लें देणें आनी तें देणें आमी सोमेस्तांनी त्या भरवशान त्या उजवाडान जियोंक आमी प्रयत्न करूंक आसा आयची रात सोम्याची रात सोमी जिवानपण जाल्ली रात आमकां थोडी सावलां अशें आसात निराश्रीत आसऱ्यांक आमी थंयसर आसल्यांक प्रोत्साह दिवंक आसा तांकां आमी सांगात दिवंक आसा घुसपड गोंधळ केल्ल्यांक तांचे मदें सारको संबंध वाडोवंक आमी आदार दिवंक आसा एकसुरपणांत आमी सांगात दिवंक आसा अशें काळो कथावन उजवाडाची हाडूंक आमच्या भावाक आमच्या भयणीक आमी आदार दिवंक आसा एक पोटी एक तरणाटो आनी ताचे मोगाळ कुटाम त्या कुटुंबांत त्या तरणाट्याचो बापूय अवचित मरण पावता अवचित मरणा वरवीं तो तरणाटो तेदेसपो जाता काळोखांत वचून बसता देवाचेर तो राग दवरता पूण त्या तरणाट्याची आवय थंयसर आसलेल्या आपल्या काळोखांत आसलेल्या पुता पळयता आनी एक वात पेटोवन धरता आनी आपल्या पुताक म्हणटा पुता पळय ही एक वात सगळे अंधकार पयस धांवडायता जेजू क्रिस्ती ह्या संवसार येवन त्याच परी आमच्या जिवितांतलो काळोख पयस करता ही उतरां त्या पुताच्या काळजांत रोमतात अशें थोड्या तेंपा उपरांत थंयसर मारेकार पिडा येता आनी तो थंयसर शुश्रुता दिवचे नर्स जावन काम करनासता सबारांक एकसुरांत सबारांक कोणूच नातल्यांक थंयसर तो पळयता आनी थंयसर आसल्यांक तो आदार दिवंक फुडें सरता आनी त्या तरणाट्याची वचून कित्याक आनी कशें म्हणून थंयसर सवाल केल्ल्या वेळार तो जाप म्हणटा काळोखांत एकसुरपण कितलें कश्ट दिता तें हांव जाणा तशेंच जिवितांत एक वात पेटयल्यार कितलें बरेंपण घडटा म्हणलें सत हांव जाणा मोगाच्या भावना भयणीनो आज क्रिस्त मोगी तशेंच जायते फावटी ह्या संवसारांत आमी जिवन आसतना सबारचे कश्ट आमकां देदेस्पर करता एकसरपणाक लायता पूण आज सोम्याचो मोग आमकां सोमेस्तांक एकवट अशें करता कित्याक काळोखांतावन उजवाडाची हाडूंक उतरवणी करूंक तो आदार दिता मोगाच्या भावना भयणीनो आज पेल्यांची सेवा करता आसतना सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतावन आमी उतरां आयकवेत आमच्या खंती दुखांनी तो आमकां बुजवण दिता देखून ताचे तान आमकां लाभलेले बुजवणे मारिफात सकट तराचे कश्ट सांपडल्या हेरांक बुजोवंक आमी शकता मोगाच्या भावना भयणीनो आज आमी पुनर्जीवनपणाची भुरगीं आमी काळोखाची न्ही आमी अंधकाराची न्ही आमी बेवकुरी न्ही आज सोम्या संगी आमी पुनर्जीवन जावंक आसा सोम्या संगी
आमी काळोखांत उजवाडा सशी आमी येवंक आसा. संवसारी जिवीत संवसाराच्यो रटावळ्यो केवळ अखेर न्हय, पूण जे कितें चलवणी आसा ती सुरवात. सोम्या संगी रावंक उजवाडा सशी परतोंक. आज आमी पवित्रनाची बसवणी आमी करता. जे कितें क्रिस्त आमचे संगे आसा ते आमचे जिवितांत आमी वय म्हणून जाप दिवचे आमी जावन आसा. जे कितें आमी बसवणी करता ते केवळ संकेत न्हय, पगार आमी जियेता. पवित्र स्नान आमकां क्रिस्ताच्या कश्टा मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत आमकां एक करता आनी आमचे जिविताचो गुर्तू आमकां दाखोवन दिता. मोगाच्या भावना भयणीनो, परमळीक फुलांचे फेस्त. हे फेस्त सुगंध परमळ दिवच्या फुलांचे फेस्त. आनी ह्या फुलांचे फेस्त आनी ह्या श्रेष्ठता आमी आचरण करता आसतना पवित्र सभा आमकां चार रितीन थंयसर थोडी कित्याक आमी फेस्त करता म्हणून कारणां दिता. पयलें, क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत क्रिस्ती जिविताचे मूळ गुर्तू जावन आसा. मोगाच्या भावना भयणीनो, आज आमी क्रिस्ता संगी जियेता, क्रिस्त संगी आसा. आज तोच पुनर्जीवनपण आमच्या जिवितांत आसा आनी सोमी जेजूस खरो आमचो देव आनी खरो देव म्हणून वळखूंक आदार दिता. दुसऱ्यान, हे पास्का फेस्त आमच्या पुनर्जीवनपणाची गॅरंटी. कित्याक म्हळ्यार जेजून मार्ताक थंयसर भेट केल्ल्या वेळार लाजराच्या फोंडार सशी रावल्ल्या वेळार थंयसर म्हणलें, हांव पुनर्जीवनपणान जिवीत, जो कोण म्हाका सपात येता तो केदींच मरचो ना. तिसऱ्यान, पास्का फेस्त आमकां बरवसो आनी धैर्य दिता. सगळ्या संवसारांत दूख आसा, संकश्ट आसात, विविध रितीची बोगणां आसा, विविध रितींनी आमी कश्टान आसा. ह्या वेळार आमी ह्या संवसारार जिवनचे कितले मोलादीक म्हूण आमकां दाखोवन दिता. चवथ्यान, पास्का फेस्त आमकां आनी आमच्या मागण्याक अर्थ दिता. जे कितें आमी हांगासर मागता देवाक पावता म्हणलें आमकां समजणी दिता. कित्याक म्हळ्यार आयचो दीस सर्कस ह्या संवसारांत येता म्हणलें आचरण आमी करता आसतना आमचें जिवीत देवान दिल्लें व्हरतें मोलादीक देणें म्हणून आमकां घेवंक आसा. तर मोगाच्या भावना भयणीनो, ह्या उजवाडाच्या फेस्तांत आज आमी उजवाडांत जियोवची भुरगीं जावंक आसा. उजवाड आमकां सोमेस्तांक स्पश्ट रितीन जियोवंक, खरी दिशा घेवंक, सरके वाटे समकोवंक आमकां आदार दिता. तर आमचें जिवीत त्याच पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताक आमी समर्पण दिवया. आमचें जिवीत ताणें दिल्लें देणें म्हणून वळखून घेवया. खंडीत जावन ह्या संवसारात जियेत आसतना आमी हांगासर आखेर जाता, पूण क्रिस्ता थंय केदींच आखेर ना. क्रिस्ता संगी आमी सदांच जियोंक शकता. तर त्याच परवश्यान आमचे मागणे ताचे समोर दवरया आनी खरेपणी आमी पुनर्जीवन जाता म्हणलो बरोवस दवरून जियोंक जाय जाल्यार कृपा देव आमकां दिवं दी म्हणून ह्या मिसवळार आमी